साळकर, लोकसभा कॅन्डिडेट साऊथ गोवा। हांव हे इलेक्शन इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट करता। आता माझे सोशल काम पयलींच्यान चालू आसा। बाय प्रोफेशन हांव डॉक्टर आनी आय हॅव ऑल्सो डन डिप्लोमा इन सिवील लॉ। ओके, सो म्हाका पयलींच्यान आवड आशिल्ली सोशल वर्काची, सो म्हणून हांव मेडिकल फिल्डान गेल्लो। पूण जेन्ना हांव मेडिकल प्रोफेशन स्टार्ट केलें काम करपाक, तेन्ना म्हाका एक गोश्ट समजली की हांव एक दिसाक अमकेच एक गांवांतल्या लोकां पुरतो हांव लिमिटेड आसा, म्हाजी सेवा चड लोकां पर्यंत पावूंक शकना। सो तेन्ना हांवें तेजेर विचार केलो की हांव जर एडमिनिस्ट्रेशनान गेलो, एडमिनिस्ट्रेशन फील्ड, जाल्यार हांव चड लोकांक थोडे नवीन न्यू पॉलिसी हाडून हांव चड लोकां कडेन पावूंक शकता। सो त्या खातीर हांवें MBAचें शिक्षण घेतलें। 2011 हांव MBAचें शिक्षण म्हाजें कंप्लीट जालें। सो तेन्नाच्यान मागीर फुडें आमी NGOन काम करपाक सुरवात केली सुमार 2018। सो आमचो NGO नीज गोंयकार फौज NGO। सो आमी थ्रू NGO खुबशी एक्टिविटीज आमी करता, अजून आमची चालू आसा। लायक हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज करप, आय चॅकअप, आय ग्लासीस लोकांक दिवप, मागीर खंय इल्लिगलिटीज जाता तेजेर आवाज करप, अशें खुबशे। आनी थोडी जे गव्हर्मेंट जी कामां करूं शकना पळय, खंयची ते फायल अटकून उरलेली आसता, त्यो फायली आमी प्रोसेस करून घेतात। आमी पर्सनली एज अ NGO प्रोसेस करून घेता। अशें आमी थोडे रोड्स हें केल्ले आसात, म्हणजे पॉट मिक्सिंग केल्ले आसात। थोडी हॉस्पिटलांनी मशीन्स जी गरज पडटा, स्टाफ गरज पडटा, ते इशू आमी रेज केल्ले आसा। अशे वेरियस इशू जे आमकां पब्लीक आमकां कळयता ते इशू आमी फुडें व्हेल्ले आसा। सो आतां हें इलेक्शन जें आसा पळय, हें म्हाजें फर्स्ट इलेक्शन न्हू। हेजे पयलीं हांवें 2019 इलेक्शन कॉन्टेस्ट केल्लें, बट तेन्ना ते एक जो एक्सपिरियन्स हांवें घेतला फाटल्या इलेक्शनाचो, आनी फाटलीं 5 वर्सां आमी खूब काम केल्लें आसा। आनी आयज म्हाका चड लोक वळखता, चड लोकांचो म्हाका बरो हें आसा, सपोर्ट आसा। आनी आमी जे इशूज आसात, लायक आमकां रस्त्यार आतां खुबशीं गोरवां दिसतात, त्या गोरवां खातीर एक्सिडंट जाता, गोरवां मरता, मनीस मरता। सो त्या खातीर आमी 2016च्यान आमी एक शेल्टर सुरू केल्लो, तेजें नांव शंखावली तीर्थक्षेत्र गोशाला। तो शेल्टरान आमी सुमार आतां 100 सुमार गोरवां आमी आतां तांकां पळयता। आनी रस्त्यार ती वचना म्हणटकीर कितें जाता, एक्सिडंट जायना, मनशाकूय एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस ना। सो अशी इनिशिएटीव आमी सुरू केल्ले आसा। तशेंच आमी वेगळे वेगळे अशे लायक इनिशिएटिव्स घेता, म्हणजे जितून मनशाची लायक अशें डेवलपमेंट जाता लोकांचे, कळ्ळें न्हू, वेगळे वेगळे इशूज अशे। सो आतां हें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाची कारण म्हणजे ज्यो नॅशनल पार्टीज आसा, वेदर इट इज BJP ऑर काँग्रेस, तेंचे कॅन्डिडेट्स आसात, ते कॅन्डिडेट्स कशे आसा, वयल्यान जी ऑर्डर सोडटा दिल्लीच्यान, ती ऑर्डर ते फॉलो करता हांगा, ते लोकां वांगडा रावना। आतां हांव इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट जाल्ल्यान इफ आय गेट इलेक्टेड, हांव एज अ PM मोदीक सपोर्ट करतलो, मोदीक। बट एट द सेम टायम हांव इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट जाल्ल्यान म्हाका वयर हें आसचें ना, म्हाजेर वयल्यान म्हाजेर कंट्रोल आसचो ना। हांव लोकांक जें जाय पळय गोंयच्या तेंच करतलो, गोंय सांबाळपा खातीर हांव काम करतलो। कित्याक आयज गोवा अशें जाल्लें आसा की गोवा एक टायम पोर्तुगीज कॉलनी आशिल्ली 450 वर्सां, आनी आयज कितें जालां, गोवा दिल्लीची कॉलनी जाल्ली आसा। दिल्लीच्यान सगळें डिसिजन जाता, गोंय कितें एक्टिविटी करपाच्यो त्यो दिल्लीच्यान डिसायड जाल्ले आसा। आनी सगळे आमचे दोंगर, शेतां, भाटां सगळीं नश्ट जावपाक लागल्या। सो आतां एक गरज आसा अशे कॅन्डिडेटाची जो गोंयकाराचें हित राखूंक शकता, आनी तेच कारणां खातीर हांव आतां ह्या इलेक्शनाक उबो रावल्लो आसा। सर, तुमचो मॅनिफेस्टोचे बद्दल सांगा आमकां। हां, आतां म्हाजो एक मॅनिफेस्टो आसा, थोडे पॉयंट्स तितून हांवें घातलेले आसा। एक म्हणजे गोंयभर हांव गोशाला कंस्ट्रक्ट करतलो। आतां तुमी म्हणटले गोशाला कंस्ट्रक्ट करपाक जमीन खंय आसा? जमीन आसा आमचे कडेन कमुंदाद लँड्स। कमुंदाद जी जमीन आसा ती ओपन आसा, आनी जो तो येता आनी ती इल्लिगल एनक्रोचमेंट सुरू करता। आनी गोरवां जी आसा पळय ती रस्त्यार पावल्या। सो तांकां जर थंय गोशाला आमी करता कमुंदाद जमनीन, जाल्यार ऑटोमॅटिकली
कम्युनिदाद जमीन आसा पळय त्यो आमच्या फ्युचर जनरेशनाक राखून उरतल्यो कळ्ळें. आनी कम्युनिदाद जमीन एक्चुअली आशिल्ल्योच गोरवां खातीर पयलीं, ताका गोचर लँड म्हणटाले, पूण पोर्चुगीजांनी ताका कम्युनिदाद म्हणून कन्वर्ट करून तें सेपरेट हें करून दवरलेलें. सो हें एक जालें गोशाला. दुसरें हांव सगळ्या तालुकान एक गुरुकूल स्टार्ट करपाक सोदतां. आतां गुरुकूल म्हणल्यार कितें फक्त हिंदू खातीर न्हू, गुरुकूल म्हणजे ऑल रावंड डेवलपमेंट. आयज आमी अशें पळयता की भुरगे ग्रॅज्युएट जाता आनी लास्टाक ग्रॅज्युएट जावन सुद्दां तेंचे कडेन स्वता पांयार उबो रावंक शकना, कसलेच बिझनस करपाक जायना तेंचे कडेन. मिनिस्टराच्या दारान लायनी रावता आपल्याक जॉब दिवचो म्हणून. सो आमकां जें हें एज्युकेशन जें आसा पळय हें आतां हें ना, म्हणजे ह्या एज्युकेशनान आमी हें घडोवंक शकना सेल्फ सफिशंट मनशाक. सो त्या खातीर गुरुकूल म्हणून एक सिस्टम आशिल्ली आमची पयलींची, तितून ऑल रावंड डेवलपमेंट सगळें शिकतलो भुरगो, सगळें घरचें काम सुद्दां शिकतलो तो. आनी ताका जशें तेजें शिक्षण सोंपलें गुरुकुलांतल्यान तो सामको फुल्ली सेल्फ रिलायंट जातलो, स्वताच्या पांयार उबो रावंक शकता तो त्या दिसाच्यान. अशी एक सिस्टम स्टार्ट करतले आमी गुरुकूल. दुसरें आमी एक हें आसा आमचें, एक जालें गुरुकूल जालें, गोशाला एक जाली. मागीर पोर्तुगीजांनी जी डिस्ट्रॉय केल्ली देवळां आसात खुबशीं आमकां लिस्ट आसा आमचे कडेन. फाटलें जें एसेंब्ली इलेक्शन जाल्लें पळय तेन्ना गव्हर्मेंटान एक डिक्लेरेशन केल्लें की पोर्तुगीजांनी जी देवळां उद्ध्वस्त केल्ली पळय ती आमी परत बांदतले म्हणून. जेन्ना हें डिक्लेरेशन जालें तेन्ना लोकांनी BJPक भरपूर भोवमतान निवडून हाडली. जशी निवडून हाडली हो विशय गेलो तकल्यांतून तेंच्या. तेणी कितें केलें, आमचे कडेन रिकॉर्ड ना म्हणपाक लागले, पयलींचो कांयच रिकॉर्ड ना, पब्लिका कडेन आसा जाल्यार दिया म्हणपाक लागले. बरें, पब्लिकान दिले, 18 जाणांनी सुमार रिकॉर्ड्स दिले. मागीर ते म्हणपाक लागले आमी आतां कमिटी सेटअप करता. कमिटी सेटअप केली. कमिटीचो म्हणपाक लागले रिपोर्ट येतलो त्या प्रमाणे आमी एक्ट करतले. कमिटीन कितलेशेच टायम एडजमेंट मागलो आनी लास्टाक रिपोर्ट दिलो आनी तेणी कितें सांगलें की आमी हें करपाक शक्य ना ड्यू टू सम लिगल हें म्हणून, थोडी गोश्टी आसा म्हणून करूं शकले ना म्हणून. पूण हांव हें करून दाखोवपाक सोदतां. जें लिस्ट जें आसा ऑलरेडी तें लिस्ट आमचे कडेन आसा आनी ती आमची संस्कृती आसा. जी उद्ध्वस्त जाल्ली देवळां रुईन्स आसात त्यो आमी परत बांदतले. ज्या जाग्यार रुईन्स आसा त्यो परत बांदतले आमी. सो तो इशू हांव हातीन घेवपाक सोदतां. सो लोकांचो हे खातीर म्हाका सपोर्ट जाय. टॅक्सी विशया बद्दल तुमचें कितें म्हणणें आहा? टॅक्सी आतां आमच्या गोंयान एक म्हणजे आमचे जे टॅक्सींचे एक पोट कशें, आनी जे आमचे मिनिस्ट्री आहा तिंकां माफिया म्हणटा. एक थंयसर एक गोवा मायल्स हाडल्या जो तेंचो धंदो सोंपयत आसा, हेजेर तुमचे कितें विचार आहा? हां, आतां एक गोश्ट कशी आसा पळय, एक गोश्ट कशी आसा की आयज टॅक्नॉलॉजी यूग जाला, टॅक्नॉलॉजी यूग. सो टॅक्नॉलॉजी थोडी गोश्टी आमची सिंपल करता. सो जी टॅक्नॉलॉजी गोवा मायल्स यूज करता पळय ती आमी टॅक्सी ड्रायव्हरांक सिंप्लिफाय करपाक जाय. आमच्या गोंयच्या टॅक्सी ड्रायव्हरां खातीर ती मॉडिफाय करून तांकां ती स्कीम दिवपाक जाय. एक जालें. दुसरें एक इशू हांवें तो नोट केला की ते मोठे तांकां हें दिल्या, मिटर दिल्या, स्पीड गव्हर्नर आनी मिटर दिल्या. मिटर्स दिल्या येदे मोठे. ते मिटर तेंचो डॅशबोर्डार बसयल्या. तितून कितें जाता, ड्रायव्हराचो व्यू ऑब्स्ट्रक्ट जाता. तो येदो मोठो व्हडलो मिटर आसा. आयज टॅक्नॉलॉजी खंय पावल्या, ते मिटर ल्हान जावपाक जाय आशिल्ले, कॉम्पॅक्ट जावपाक जाय आशिल्ले. सो ते एक चेंज जावपाक जाय. आनी तेजी कडल्यान जी फी घेतल्या टॅक्सी ड्रायव्हरां कडल्यान तितली एक्झॉर्बिटंट फी घेतलेली आसा, इतली फी घेवपाक जायनाशिल्ली एक्चुली. सो त्या प्रमाणे आमी तें वर्कआवट करूं शकता. आनी जो टुरिजम डिपार्टमेंट आसा हय, तेतून पयलीं जी ट्रॅव्हल एजन्सी आसली तिंचे ते 1200 रुपया चार्ज करताले फॉर 1 इयर. हां, आयच्या तारखेन तेजे 5000 केले. आनी सपोज जर तेणी जर ते लेट जाले भरपाक फाटीं फुडें हय, तर ताका 5000 फायन पडटा. हां. हेजेर कितें तरी तुमी सुटावो काडूंक शकता? हय, डेफिनेटली. जे इश्यूज आसा पळय तेजेर आमी 1 to 1 बसोन तेजेर कशें आमी सिंप्लिफाय करूं शकता. म्हणजे बिझनस, ईज ऑफ डुईंग बिझनस म्हणटात ताका. म्हणजे बिझनस कशें सर्वायव जावपाक जाय आनी कशें सिंपल करप प्रोसेस. तांकां आतां तूं म्हणटा की ते चुकले जाल्यार तांकां पेनल्टी लागता. सो ताका रिमायंडर सिस्टम आसपाक जाय. ताका आतां आमी इन्शुरन्स सोंपचे पयलीं आमकां कशी मॅसेज येता, ईमेल येता
सो आमकां याद येता, कित्याक एक वर्स थोडें याद दवरप मुश्कील जाता की अमकी डेटीर आपल्याला रिन्यू करपाक जाय, केन्ना लॅप्स जावंक शकता. सो ती एक सिस्टम घालून दवरपाक जाय. सेकेंड, पेनल्टी इतली आसपाक शकना, जो एमावंटाची इतलीच पेनल्टी इज नॉट करेक्ट एक्चुअली. ती पेनल्टी एक सम पर्संट आसूं शकता, मे बी 5%. एज अ कितें एज अ हें कशें, म्हणजे तेणें टायमार भरची म्हणून ती तशें आसूं जाता. पूण सिमिलर पेनल्टी इक्वल टू दॅट एमावंट आसूं शकना, तें चुकीचें आसा. हे डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आणि टुरिझम डिपार्टमेंट हय हेंची दोगांची जी चलनां जी आसा आनी हेंचेर पेनल्टी खूब हाय आसा, हय तर हेजेर जे आमचे सामान्य मनशाचेर खूब वजन पडला, हेजो हय. कितें सुटावो काडटले तुमी फुडें? हय डेफिनेटली. हय जशी जशी इश्यूज येतले म्हाजे कडेन, इमिडिएटली तेजेर हें घेतलां हांव डिसिजन. कशें फीज वगैरे ज्यो आसात त्यो कश्यो आमी हें करूं शकता, त्यो आमी हें करतले. आनी सर, म्हादेवी बद्दल तुमचो कितें विचार आहा? हां, आतां म्हादेवी बद्दल आमच्या गोंयची आनी कर्नाटकाचे खुबशे वाद वाडत आसा, हय तर हेजो कितें सुटावो जावंक शकता? हां, एक्चुअली म्हादई जी आसा जावं आमची जुवारी आसा नदी पळय, पयलीं कशें आशिल्लें की जुवारीक नाशिनी नांव आशिल्लें. नाशिनी म्हणजे पाप नाशिनी, आनी गोंयाक दक्षिण काशी म्हणटाले. म्हणजे ते नदी ज्यो आसा ह्यो दोनी हांकां आमी पुजताले एक टायम. पयलीं पुजताले आमी. आनी जेन्ना तूं एक नदीक पुजता पळय, तेन्ना तूं ती नदीक वायट हें करूं शकना, वायट तेजेर कितेंच तूं विचार करूं शकना, ती बंद करपाची विचार करूं शकना. आयज आमी खंय तरी तें आमी विसरोन गेल्ले आसात. सो म्हादई त्यो आमच्या पुर्वजांनी कित्याक सांबाळून दवरल्यो, कित्याक ती लायफलायन आमची. जुवारी म्हादई त्यो आमची लायफलायन, ताका लागून आमचें सगळें ट्रेड बीन सगळें तितूंतल्यान जातालें आमचें सगळें पयलीं. सो ह्यो राखप व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. आमकां उदक मेळचें ना फुडें, फार्मींग जावचें ना. आतांच उदकाचो इतलो प्रॉब्लम आसा, सो ती वाचोवपाक हांव इमिडिएटली हें करतलो. म्हाजे जितले प्रयत्न आसा पळय म्हादई बद्दल ते हांव इमिडिएटली हें करतलो, स्टार्ट करतलो. सर, आमचो लास्ट प्रश्न, तुमची कॅम्पेन कशी चलता आयच्या तारखेर? हां, कॅम्पेन बरी चलता. हांवें वेगळे तालुकाज जे आसा पळय थंय म्हाजे जितले हें आसात, सपोर्टर्स आसा, सगळ्यां कडेन म्हाजी रेगुलर हें चालू आसा, कॉन्टेक्ट चालू आसा, आनी बरो रिस्पॉन्स आसा. लोकांक आयज कितें जालां की लोकांक आयज जो कॅन्डिडेट आमचे मदीं मिक्स जावपी कॅन्डिडेट जाय, तेंची इश्यूज जे आसा पळय ते समजोवपी कॅन्डिडेट जाय. म्हणजे एक गोवन आनी डावन टू अर्थ मनीस जाय, आनी त्यो क्वॉलिटी म्हाजे कडेन आसा. म्हणून म्हाका एक बरो रिस्पॉन्स मेळटा. इवन म्हाका वॉट्सॅप खुबश्यो मॅसेजी इमिडिएटली स्टार्ट जाल्यो की तूं रावलो, आमकां एक ऑप्शन तुवें दिलें म्हणून पयलीं तुका थँक्यू म्हणून म्हाका मॅसेज घातली. आनी हांव एक लोकांक सांगपाक सोदतां, म्हाका तुमी जर निवडून हाडटा, तुमच्या हातीन आसा, म्हाका निवडून हाडपाची तुमच्या हातीन आसा. काम हांव करीत आसा इतलीं वर्सां. जर तुमी म्हाका निवडून हाडटा, एक काम हांव करतलो. म्हाका तुमी डेली म्हाजी घरा कडेन येवन लायन करपाची गरज पडची ना. तुमी फक्त म्हाका तुमचे जे कितें प्रॉब्लम आसा ते एप्लिकेशन जावं कंप्लेंट कितें आसा तेजी कॉपी फक्त वॉट्सॅप केल्या पुरो. हांव तुमकां नंबर एक दितलो डेडिकेटेड, वॉट्सॅप केल्या पुरो तुमचो इशू हांव थंयचे थंय सॉल्व करतलो. तुमकां पर्सनली सकाळी फुडें उठोन ते लायनीक रावप, बसपाची गरज पडची ना, इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां. ओके, म्हाका समाज सेवाच करपाची आसा लोकां खातीर. सर, एम्प्लॉयमेंटा बद्दल तुमचो कितें विचार आहा? आमच्या गोंयांत बेरोजगारी दिसान दीस वाडत आसा, हेजेर एक सांगचें. आतां कशें आसा जाणा, हांवें म्हाजी पर्सनल एक्सपिरियन्स एक सांगता हांव. थोडे भुरगे अशे आसा ते इमिडिएटली हाय सॅलरीचे एक्सपेक्टेशन दवरता. खुबशे जॉब्स अशे आहा जे आतां म्हाका एक सांगा, भायले लोक हांगा जॉब कशे घेता, दुसरी स्टेटांतले लोक हांगा येवन जॉब कशे घेता? जॉब आसात, पूण कितें आसा, भुरगो जो पास आवट जाता पळय इमिडिएटली तेजें एक्सपेक्टेशन आसता चड. सुरवातीक ताणें थोडे एमावंटा खातीर एज अ एक्सपिरियन्स म्हणून तरी जॉयन जावपाक जाय थोडे दीस. जशें एक्सपिरियन्स मेळटलें इमिडिएटली ताका ग्रोथ जातली फुडें. हो एक बाजू जाली. दुसरी बाजू, हांवें जशें सांगलें पळय, शिक्षण जें आसा पळय आमचें तें आउटडेटेड जाल्लें आहा. तें लायफ स्कील शिकयना. भुरगो जेन्ना ग्रॅज्युएट जाता पळय इमिडिएटली तो पांयार उबो रावपाक तेजे कडेन कॅपेसिटी आसूं जाय. म्हणून आमी गुरुकूल सुरू करपाक सोदता. दुसरें, हांव जॉब दिवपी करूं सोदतां भुरग्यांक. जॉब मागपी करपा नाका म्हाका, लाचार करपा नाका म्हाका भुरग्यांक. हांव तांकां अशी स्कील डेवलपमेंट दिवपाक सोदतां, अशे कोर्सीस हाडूं सोदतां जे कोर्स करून ते दुसऱ्याक कामाक लायतले. कामा खातीर भीक मागो पडों जायना कोणा कडेनूच. स्कील डेवलपमेंट तितून म्हाजी चड हें आसतलें. सर, कितें अपील बीन करूंक सोदता आमच्या गोंयचे जनतेक?
गोंयची जनतेक हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की हांव पयलींच्यान समाज सेवाच करीत येयल्लो आसा आनी म्हाका लोकां खातीर काम करपाचें आसा. सो तुमी म्हाका सपोर्ट करचो आनी गोंय राखतलो जाल्यार इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटूच पर्याय आसा आयज. तुमचें कितें सिंबॉल बीन कितें आहा? म्हाजो सिंबॉल आसा शीप. शीप. हय शीप. आतां ही शीप जी सिंबॉल हांवें चूज केला पळय हो एक्चुअली रिप्रेझेंट करता छत्रपती शिवाजी महाराजाची नेवीक. ताजो एक सिंबॉल म्हणून हांवें तो चूज केला शीप. कित्याक हांव छत्रपती शिवाजी महाराजांचो भुरगेपणाच्यान फॉलोवर आसा आनी हांव तेंच्याच प्रिंसिपलाचेर हांव म्हाजें लायफ जगतां. गोठ्यान गाय आनी देवळान देव ह्यो 2 गोश्टी छत्रपती शिवाजी महाराजान हें केल्ल्यो, प्रिंसिपल्स आशिल्ले तेजे 2. सो त्याच प्रिंसिपलाचेर हांव जगतां. ह्या दोनूय गोश्टीन सगळें येता. थँक्यू. सगळें येता. थँक्यू.